एक एक जो त्यागाचे, समर्पणाचे आणि बलिदानाचे प्रतीक सर्गेस्त मंगेश, सर्गेस्त दिलीप हांची जीण हे ज्योतिवलीच हेरांक प्रेरणा दिवपी, उर्बा दिवपी, ध्यास दिवपी आणि उंच ओडपाची सपनां दिताणी. शिक्षण, भलायकी आणि रोजगाराची संद गरजेच्यो सुविधा पुराय करप हाचे खातीर गोंयान ह्या दस्तावेजा खातीर ते म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो करतले. आयज हो प्रेरणा दिन मनोवपा खातीर आयिल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक हांव परत एकदा स्वर्गेस्त आमचो दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर स्वर्गेस्त दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर हांकां याद करता. आनी आमी जे म्हणटा की व्यर्थ न्हू बलिदान, ज्यांच्यांनी ह्या समाजा खातीर आपलो प्राणाचो त्याग केलो तेंचें बलिदान केन्नाच व्यर्थ वयचें न्ही. आमी पळयता की गोंय मुक्त करपा खातीर 1955 जें शेवटचें बलिदान जाल्लें आनी ताज्या उपरांत आपल्या समाजा खातीर बलिदान दिवपी म्हणजे मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप हांकां याद करप हांवूय तांकां परत एकदा म्हणजे आदरांजली दिता आणि ह्या कार्यक्रमांतल्या म्हज्या ल्हानशा भाशणांतल्यान सुरवात करता. प्रेरणा दिन ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आज वेगवेगळ्यो गजाली केल्यो ताजेर पयल्यात पयली हायलायट करता आनी आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांच्यांनी ट्रायबल विजन डॉक्युमेंट जो सातत्यान पळयता की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर विजन म्हणजे विकसीत भारत 2047 हाज्या खातीर काम करता. गोंयांत आमी विकसीत गोवा 2037 हें काम करता आनी विकसीत गोवा जेन्ना 2037 जातलो तेन्ना ह्या गोंयांतलो एकूय घटक फाटीं उरचो न्ही म्हणून तांच्यांनी जो ट्रायबल विजन डॉक्युमेंट 2037 काडलो ताज्या बद्दलूय तांच्या मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता. ह्या हातूंतल्यान प्रत्येक घटक म्हणजे एड्युकेशन आसतलो, हेल्थ सेक्टर आसतलो, महिला आसतल्यो किंवा ट्रायबल भावांचे प्रॉब्लेम्स हे आमी मुखार कशे मांडपाक शकतले, ते कशे सोडोवपाक शकतले हे तेंच्यांनी हाज्या मुखार हाडले आनी हे सोडोवपाचो विशय जो केलो ताज्या खातीर तेंचें खूब खूब अभिनंदन. एटलास FRA एटलास ऑफ गोवा हाजे आज तेंच्यांनी म्हज्या हस्ते तांच्यांनी जे पब्लीश केलो तेय बी हाजे क्रेडीट तांकां आनी आमच्या डिपार्टमेंटांतल्या सगळ्या खात्यांतल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक वता. तांच्यांनी आयच्या हातूंतल्यान काडिल्ली आमी म्हणटा की ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट जो आमी एस्टाब्लीश केलो ताजी वेबसायट आसतली किंवा ट्रायबलांचेर आज पर्यंत काम करून तेंच्यांनी केल्ल्यो रेसिपी ताज्या खातीर काडलेलो बूक हे हांव एकट्याच खातीर कित्याक म्हटलें फाटलीं 50 वर्सां हें कोणाक याद जायनासलें काय. आमकां ट्रायबल रायट मेळपा खातीर गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत इट इज ऑलमोस्ट 45 वर्सां लागली. गावडा, कुणबी, वेळीप हे लोक पयलीं ट्रायबल नासले काय. देशांत ट्रायबल स्टेटस केन्ना मेळ्ळलो आमकां तितको उसरा कित्याक हाजोय खरो म्हणजे अभ्यास जावप हे गरजेचें आसा. आमकां हो ट्रायबल स्टेटस मेळोवपाक झगडचें कित्याक पडलें. जर देशांत ट्रायबल स्टेटस ह्या जाती खातीर दिवपाक शकताले जाल्यार आमकां तो कित्याक इजिली दिलो ना. आमकांच ताच्या खातीर संघर्श कित्याक करचो पडलो. आमी म्हणटा की जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत आमचे जे भाव आसा इतर देशांत इतर राज्यांनी तांकां जर मेळ्ळो आसत जाल्यार आमकां कित्याक उसरा मेळ्ळो. हांव तितूरूय वयचो ना म्हणून हांवें म्हटलां 2001 गोंयांतल्या म्हणजे तुमच्या सगळ्यांच्या संघर्शांतल्यान गोंयांतल्यान ही इनिशिएटीव घेतली आनी स्वर्गेस्त प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयीजी आनी स्वर्गेस्त मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या कार्यकाळांत गोंयांतल्या खऱ्या आमच्या गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय जमातींतल्या लोकांक हो हक्क मेळ्ळो जो तेंचो हक्क आशिल्लो ताच्या खातीर खरोखरूच. पण इतकेच मेळोन जावना. ते जर मेळ्ळे आसत जाल्यार हय तोय रायट्स रोखडेच मेळपाक जाय आशिल्ले. पण ते मेळपा खातीर परत आमकां 2 बलिदान दिवची पडली.
हें आमी केन्ना विसरूंक शकना. म्हणून बाब रमेश तवडकर उलयता आसतना तेंच्यानी आपल्या भाशणांतल्यान आसतलें किंवा गोविंद गावडे बाब उलयता आसतना हय घडये कदाचित उलयल्लें थोडेशे लोकांक दुखता, पण हें आमकां फुकट मेळूंक ना. हाच्या खातीर संघर्श करचो पडला. त्या खातीर प्रत्येकाक म्हणजे जेणी ह्या रिजर्वेशनाचो रायट घेतला ताका तो याद उरपूय तितकोच गरजेचो आसा. आनी तो याद उरप कित्याक गरजेचो की हय हे कोणाच्या तरी बलिदानांतल्यान मेळ्ळा, आमच्या भावांतल्या बलिदानांतल्यान आमकां मेळ्ळा, हें याद उरप गरजेचें आसलें. आनी ताज्या उपरांत आमी पळयता की 2012च्या सरकाराच्या उपरांत तुमी मांडलेल्यो मागण्यो खंयचीच मागणी जी आसा पळय न्ही ही आमच्या सरकाराक फाटीं दवरूंक ना. म्हणून म्हणटलो की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात न्याय आनी हक्क हो मेळोवन दिवपाचें काम हें सातत्यान ट्रायबल भावा खातीर केलां. आनी म्हणगे एसटी स्टेटस आसूं न्ही, एसटी आमी म्हणटा तश्यो सगळ्यो स्किमी आनी येवजणी आसूं न्ही किंवा एसटी जॉब रिजर्वेशन्स आसूं न्ही, एसटी सेपरेट कॉर्पोरेशन आसूं न्ही, एसटी सेपरेट कमिशन आसूं न्ही, आनी हाज्या मार्फत जे जे अधिकार जे प्रत्येकाक मेळपाक जाय आसले ते अधिकार दिवपाचो काम हें सदोदीत म्हणजे 2012 पासून ते आयज 2026 पर्यंत फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळात हांव मुख्यमंत्री आसा. आनी ह्या मुख्यमंत्री म्हणून काम करता आसतना हांव पळयतालो की FRA दिवपाचें काम हें फाटीं पडिल्लें. फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत जो जमनीचो हक्क जमनीचो दावो म्हाका खबर आहा की फक्त फायली फुडें वयताल्यो आनी फाटीं येताल्यो, एकट्याकूय मेळूंक शकूंक नाशिल्ल्यो. म्हाकाय दुख्ख जालें जेन्ना हांवें मुख्यमंत्री जालो 6 म्हयन्या उपरांत रिव्ह्यू घेतलो तेन्ना कोणाकूच ह्यो मेळूंक शकूंक नाशिल्ल्यो. ताची सुरवात ही म्हज्या मुख्यमंत्री पदाच्या कार्यकाळांत जाली आनी तेद्या वेळार बाब गोविंद गावडे हेय मदल्या काळार ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले, तांच्यांनी ते एक्सपर्टायट केलें. जवळपास आमी म्हणटा की 10,000 क्लेम पुराय गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी घातल्यो. तितूंतल्यो 1,000 क्लेम एप्रॉक्सिमेटली आतां पर्यंत आमी सनदी दिवपाक शकले, सनदी दिल्यो. आतां पर्यंत म्हाका दिसता आयजूय सनदीचें डिस्ट्रिब्युशन जावपाचें आसा. एप्रॉक्सिमेटली 2,000 सनदी सुमार इन प्रोसेस आसा. फुडल्या येता त्या कार्यकाळात म्हजो तो टार्गेट आसा की प्रेजेंट आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांकां म्हटलं हांवें जेणी क्लेम घातल्या आनी जेचो खरो हक्क आहा येता त्या डिसेंबर 2026 पर्यंत एकट्याकूय बी उरपाक जायना. 100% लोकांक ज्यो आसा पळय न्ही फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत तांच्यो क्लेम्स मेळपाक जाय, तांच्यो क्लेम्स सेटल जावपाक जाय. ऑलरेडी कलेक्टर्स डेप्युटी कलेक्टर्स हांकां सगळ्या जाणांक आमी इन्स्ट्रक्शन दिलां. बट सहकार्याची गरज आहा ती तुमची. पंचायत लेवलाचेर ज्या पद्दतीन म्हाजीच मेळ्ळी म्हणून जावची ना, बाकीच्याची मेळपाक जाय. म्हणून थंय जें कॉपरेशन जाय, ज्या ज्या पंचायतीक जें कॉपरेशन जाय ते कॉपरेशन तुमच्या सगळ्या कडल्यान जर मेळत जाल्यार तें आमकां खूब बरें जातलें. आयज उलयता आसतना आमकां नव्यान सगळे आमी एकत्र आयल्यार तेज्या उपरांत नव्यान सुरवात जावपाक जाय. म्हणून 2-3 गजाली ज्यो आमी रिवायव केल्यो हय की सुरू जाल्ली 2012तल्यान ते गजालीक जवळपास आयज 14 वर्सां पूर्ण जाता. पूण उपरांत आमी त्योच गजाली तश्योच रिपीट करून आतां जावच्यो ना. म्हणून एसटी कॉर्पोरेशनांतल्यान आमचे हावजींग लोन आसूं न्ही बाब वासू बेळगांवकर हांच्यांनी डिक्लेअर केलें की ते आमी 10 लाखाचेर व्हेले. आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वतीन मेळपी आमकां घर रिपेर करपाक आसतलें किंवा घर बांदपाक आसतलें 1.5 लाखा वयल्यान घर रिपेर करपाचें आमी 3 लाखाचेर व्हेले. आमी घर बांदपा खातीर जो 3 लाख रुपया दिताले ते आमी जवळपास 5 लाखाचेर व्हेले. म्हणजे ऑलमोस्ट सगळ्यो स्किमी आमी रिवायज केल्यो. आनी हाज्याय फुडें एक स्टेप वचून सांगता हांव, म्हजें घर ही योजना आमी काडल्या. हाजो मॅक्झिमम म्हणल्या पेक्षा 100% ट्रायबल भावाक म्हजें घर ह्या योजनेचो फायदो जातलो. ताज्या अंतर्गत तांचीय घरां जी आसा ती रेग्युलर जावपाचें काम म्हजें सरकार हें सातत्यान करतलें हें हांव सांगतां. आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार जवळपास ट्रायबल पोस्ट भरपाची म्हणजे फाटले सगळे हांव रुटीनली रिवायव घेत आसता. बरेचशे ट्रायबल पोस्ट हे भरूंक नाशिल्ले म्हणल्या पेक्षा कॅन्डिडेट मेळूंक नाशिल्ले. बरेचशे फावटी एडवर्टायज जाता, थोडेशे फावटी कॅन्डिडेट मेळत, हे पयलींची गजाल आसा. बट ते पोस्ट तशेंच भेकल उरत गेल्ले. म्हज्या सरकाराक ऑलमोस्ट
जरी आमी म्हटलें जाल्यार स्टाफ सिलेक्शन लायलें आसत एसटी रिजर्व असलेल्या पोस्टाचेर आमचे एसटीच भाव कॉम्पिटिटीव हातूंतल्यान फुडें येतले. आमी 2027च्या निवडणुकेच्या पयलीं जितके पोस्ट वॅकंट आसात ट्रायबलाचे वॅकंट आसात सोदून काडून एडवर्टायज करपाचें थारायल्या जेणे करून सगळ्या जाणांक समान अधिकार जे आसा हो मेळपाची गरज आसा आनी ताका लागून ते पोस्ट हे आमी फूल फ्लेज भरपाचें थारायल्या.